Poreatam so somi, gode pot vignetolo, ani aplia chakrancha, doriangus warditolo, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy, sorves porak soy soy. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असू. बहुमगाळ भाऊ भयणीनो, 40 दीस आधी वडा संतोषान सोम्या जेजूच्या जल्माची परब आम्ही समरंभली. ताका देव मंदिरान भेटयलो त्या दिसाचो उगडास आयज आमी करता. अशें करून समृद्धीचो कायदो पाळटा म्हूण बायल्यान दिसलें जाल्यारूय खरेपणी आपले गोरजेक भेट दिवंक तो आयलो. पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन उत्तर पिरायेची सीमा आनी आना देव मंदिरांत आयली आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या उस्वाडान सोमियाक ओळखूंक आनी संतोशान ताका परगटूंक पावली. आमी तेच परी पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय जालोली देवाच्या घरान जेसूक मेळूंक मुखार सरुया. थंय हुंडो मोडटना तो आपल्या वैभवान परगट कोणी येसोर आमी ताका ओळखतेल्या. प्रार्थुया. देवा तूं सर उसवाडाचें मोल आनी ओरोम. आयच्या दिसा धर्मवन सिमेवांक पोरसांग उसवाडायतो तो उसवाड तुवें दाखोवन दिलोय. ह्यो वाती तुज्या आशिर्वादान पोवीत कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. ह्यो सोडट्यो वाती हातांत घेवन तुजें नांव वाखणूंक आमी हांगासर जमल्या. हे तुजे पोरजेची मागणी आयक आनी आमकां सुगुणाच्या रस्त्यान चलून अविनाशी उजवाडाक पावय. जेजू ख्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी पोरसांग उजवाडाय तो उजवाड तुजे पोरचे जायलाचो प्रताप वडवी वैभो, प्रताप वडवी वैभो. तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या चाकराकातान दोनया शांतीन वचून दी मागता, शांतीन वचून दी मागता. कित्याक सगल्या राष्ट्रा मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवन म्हजेच नोदरे नावें देखली, म्हजेच नोदरे नावें देखली. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इश्टांक संसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संसारी. सर्वेस परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर्व पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दीन वास्ताव. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांडाव. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय,
आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पोवीत आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पोवीत जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सोडपोतवे दारा आणि सासनाच्या देवा तुझ्या एकल्यास पुतान आमचे मनशा सोयम घेतले आणि ताका देव मंदिरान भेटयलो तो दीस आयज आमी समरमताव आमची काळसां आनी मोना नितोळ करून तुझे मुखार येवंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक मलाकियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा पुढे म्हाका एक वाट तयार करून म्हजो निरोपी हांव पाठयतलो जे सोम्याक तुमी सोदताय तो अवचितूच देव मंदिरान भितर सोदतलो आनी ज्या कोरराच्या दुताक तूं घेवंक आशेताय ओय तो येतलो अशें दोलबारांचो सर्वेस्पर म्हणटा ताच्या येण्याच्या दिसा कोण विरोध करूंक शकता तो दीस पडटोच कोणाच्यान उबो रावूंक जाय तो जावन आसा शेट्टीचे आकते आनी दोबियाचो खार रुपे नितोळ आनी निर्मोळ करतल्या भाशेन तो आपल्या आसना बसतलो लेवीच्या पुतां दुवान तो निर्मोळ करतलो आनी तांकां रुपया आनी भांगरा वरी निर्मेल करतलो आनी तांकां ती पुर्तेपणी सर्वेस्परात आपल्यो भेटोवण्यो करतलीं जशें मागां आदल्या काळार तशें तेन्ना जुदाची आनी जेरुसलेमाची भेटोवणी सर्वेस्परात मानलोली देवाचें उतर हें साबाब कोण तो मोहिमेवंत्र आसा मोहिमेवंत्र आसा आमचो सर्वेस्पर आनी एक पावट कोण तो मोहिमेवंत्र आसा मोहिमेवंत्र आसा आमचो सर्वेस्पर दारवट्यानो तुमचें माथें वयर उखलून दवरात पुर्विल्ल्या दारवट्यानो तुमची तोंडां उंच उबारात मोहिमेवंत्र आसाक भितर घेयात साबाब कोण तो मोहिमेवंत्र आसा मोहिमेवंत्र आसा आमचो सर्वेस्पर कोण तो मोहिमेवंत्र आसा तो सर्वेस्पर बोलिश्ट आनी दिरादीक सुसान कालचीदार सर्वेस्पर तो साबाब कोण तो मोहिमेवंत्र आसा मोहिमेवंत्र आसा आमचो सर्वेस्पर इब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचो भुरगीं संसार किया रक्तमाशाची देखून जेसून त्याच रक्तमासान वांदो घेतलो आनी ह्या वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतालो ताचो म्हणगे देंवचाराचो आपल्या मरणा उदेशी ताणें नाश केलो आनी मरणाचे भिरांतीन आख्ख्या आपल्या जिवितान गुलामपणान जियेतालीं तांकां सुटका दिली खरेंच देवदूतान ताणें आपणाचेच आदीन करूंक ना पूण आब्रामाचे स्वस्तीक ह्या पासत परिचेच्या पातकांचें बोक्सणें जोडून घेवचे खातीर देवा फुड्यान दयाळ आनी विस्वासी महायाज्ञीक जावन सोबतान ताणें आपल्या भाव भयण्या सारको जावचें पडलें ताची पयलीं उपद्र्या वरवीं परिक्षा जाली देखून आतां उपद्र्यांक सांपडटा तांकां तो आदार दिवंक शकता देवाचें उतर हें सर्वेस्पराक सोई सोई सर्वेस्पराक सोई सोई सर्वेस्पराक सोई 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 पुरसांग उस्वाडाय तो उस्वाड तुजे पुरजेच्या इस्रायलाचो प्रताप सर्वेस्पराक सोई सोई सर्वेस्पराक सोई सोई सर्वेस्पराक सोई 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान
मोइसेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मारियेची शुद्धी करचे दीस बदले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो, कित्याक जण एकलो माळगड भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें समुर्तीन बरयलेले आसा तें पाळूंक जाय आसले. आनी त्या भायर समुर्तीन सांगला त्या प्रमाणे कवड्याची जोडी ना जाल्यार पारव्यांचे दोन पिले हांचो योद समोर पोवंक जाय आसलो. तेन्ना सिमियावान नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिमूण मनीस जेरुसलेमांत आसलो. तो इस्रायलाच्या बुजवणीची वाट पळयतालो आनी पवित आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेसपणान मागलेल्याक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित आत्म्यान ताका कळीत केल्ले. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बालकांक करचें आसलें तें करून आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणेंय ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हळें, तुवें म्हाका सांगलें तशें तुज्या साखराक आतां दुनिया शांतीन वचूं दी म्हूण मागतां, कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नोदरेन हांवें देखली. पोरसांत उसवाडाय तो उसवाड तुजे पोरचे इस्रायलाचो प्रताप. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयतां वाचतां हीं उतरां लेवीच्या पुतांदुवान तो निर्मळ करतलो. वय मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूच्या येण्या वरवीं जेजू आमकां निर्मळ करता. हेब्रेमान बरयलेले चिटीन दुसऱ्या वाचपान आमी पळयतां की जेजून आपल्या कश्टा मरणा वरवीं गुलामपणान जियेतालीं तांकां सुटका दिल्या. तितलेंच न्हय, परतुजेचे पातकाचे बोक्सणें जोडून घेतलें तो मनीस जावन आनी जेजू उपद्र्यांक सांपडटा तांकां तो आधार दिता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी वाचतां की सिमियाव जेजू विशीं हीं उतरां म्हणटा, पोरसांत उसवाडाय तो उसवाड. जेजून आमकां कितें केलां, सोडवण हाडल्या, पातकाचें भोक्षणें दिलां, निर्मळ केलां देखून जेजूक आमी आर्गां दिवया. जेजू उसवाडाय तो उसवाड. जेजूच्या उजवाडान सदांच आमी आसुया आनी ताच्या उजवाडान आमी चलुया. आमेन. कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा, वोपोन दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो गुटतो बापा, स्विकार तूं करे बापा. सर्वेस परा श्रेष्ठीच्या रोच नारा, उदारपणान उंडो भेटोयता. प्रीतुमीन दिला मनशा बावरान केला, तो जातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस परा सृष्टीच्या रचनारा, उदारपणान दाखसरो भेटोयता. दाखवालीन निळा मनशा बावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिमोन.
Sasna, sasna, devakso. Sasna, sasna, devakso. Moche bao bini no moche antum che bolidan. Sorbot vedara deva bapak manta to sle saumun magat. Etum chata tle bolidan. Aple manakani moime. Amche ani akke povit sobe chadava. Sorves por manun geo. Sorves pora amche sorgin cha bapa. Kota bin mendro saun tuja putan somsara che sorbuni katir. Tuka apna chis boli beton. Dium chimun tuji kushi zali. Ami beto itanto undo ani dakan soro bodlun. Jesucha, Jesuchi kunani robot am kandi. Oshen tots amcha atani betong lai tatem bolidan. Tuche moimek ani amcha adavaku karumun ami matau. Tiach tucha puta Jesuche navi. Sarve sportum che sove asu. Amchi kalsa ubaruya. Sarve spora kamcha deva din masuria. Sarve spora povit papa surpot vidara ani sasna cha deva. Sotkali ani sotvatai, Jesu Krista amcha somya vorvi, amiduka dinma sumfavo, okai doniti so ani amcha faidea so. Kityak tuje sarko eklots puttu so, sasnik bagile tuje muhime so, aicha disa linponi munsha rupan, tuja mundiran vito solo, vora mogan tache ankwar mayen aplea balkat taka somorpido, tots obiman Israel purche so. Ani uswar sor rashtranso. Oso povit atmyan taka porgot kelo. Dekun tume patoilele amcha sorbundara suntosan ami melum vetam. Ani duta bokta sangati nirontori ami tuji stuti gaitam. Povit, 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 dalbaranso sorves portu. Sorgani samsar bodla tu cha voi bovan un sorgi tu ka zoi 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 sorve spora ce navi yeta ta ka zoi zoi un sorgi tu ka zoi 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 Baba karos tum povit tum soglea povit ponaci zor Tuja povit otmian darun ineni povit kormon ami maktaun, zaunti amka amcha somia Jesu Krista ci kod ani robot. Apres kushen kush moron sotung vece adi, tane uno getolo tuka din vasun to modlo, to aplea si sandilo ani more. O tumi somes geatani kayat imochikur tum che pasot somor pochi Te spurin ce von za tot stane cal schietli, tu ca novian din vaslo, ti aplea și sandili ani bune. Tu mi somes cheat ani antle pieat, imo cea ropta ci cals, novia ani sasnic corara ce rogot. Patka che boksone melchat, tum che pasot, anisomes muncha pasot, te baro utele, emo cha ugra sakora. Babar tatsa gud por gotuya Chesu melo Chesu jibon sala Chesu novyan yetolo
बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करतांव आणि अजिविताचो उंडो आणि ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुझे मुखार येऊन खान तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचतांव आणि जेजूची कूड आणि रगत सेपथेले आमा सभेस्थान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रता येन मागतांव. सदेश परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या वागेवन बापा, ऑस्वर्ल्ड आमच्या गोवणी बापा आणि सगळे याज्ञिके वर्गा परावर्तिका प्रीती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो मासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन झुजा तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन धरून दिता आनी सदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सोरबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरगोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवा शणत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पद म्हणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. सो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कुडे आनी रक्ताचे मिसोळणे वरवी आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचे जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या अत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी सोमया. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंता हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान अत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस सावंक केदींच निर्मिनाका. सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावंक ये.
sakun geyat poleyat sorbes por moval gud sakun geyat poleyat sorbes por moval gud din din vasta sorbes pora da ci stuti au corta stuti ami coruia da cenau por gotuia sakun geyat poleyat sorves por mo valgur sakun geyat poleyat sorves por mo valgur Sotpot vedara anika kutkara deva. Tu som ok sogle rucneng an sokle sa gyar pao itai. Som sara che veg vegle abagan. Coronavirus ache pidein podle lean kathir. Am che magne tu doyen ai. I pida po sol la ti tamo. Ami tu che mukhari on magne kottao. E pidein da slemi bori sang. Antan cha famili kathir magne kottao. Ye prato name kottao. Krista am cha somia borvi. Prato ya. सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ आणि विश्वासी बापा बसायलेल्या क्रिस्ता खातान तुळचे भाग मेळो पुर्यान मरण देखचो ना म्हूण सिमेवांक तुवें दिल्ली बासवणी पाळून ताचे अत्रेक तुवें भागयले ह्या सुर्गीच्या जेवणान आमकां तुझ्या भुरग्यांक त्याच आमच्या सोम्यांक घेवंक तुवें फावो केले जाका हांगा कुळीत पोसनाच्या रुपान आमी येतला ताकाच सुर्गी सासनीक मोहिमेंत रूप रूप पळोवन बाकी जावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवी सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं सोटपोत पिता देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सोमया म्हजो उस्वाळ देवूच म्हजे तारण सोम्या म्हजो उस्वाळ देवूच म्हजे तारण सोम्या म्हजो उस्वाळ देवूच म्हजे तारण कोणांक भियेतलो कोणांक भिवचो ना मोगाळ भाव भयणीनो हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात आवडेतां देवान आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन